Like, subscribe, and get notified. Ami Panjekar panel has filed their nomination in 28 wards on Monday after seeking divine blessings from Mahalakshmi Temple and Panjim Church. Utpal Parrikar stated they are in support of 2 wards. He further added that soon all the candidates' profiles will be released, with the youngest candidate being 24 years old. आज आम्ही पणजेकार हातूंतले आम्ही सकाळी पयली महालक्ष्मी देवळाचो आशीर्वाद घेतलो, मागीर पणजेच्या चर्चीन गेले ब्लेसांव घेवपाक आनी आमी पणजेकाराचे चडशे कॅन्डिडेट आज फायल करतले, काही कॅन्डिडेट फाल्यां फायल करतले. सो बरी एक टीम आसा. आमी 28 जाग्यार घालता, 2 कडेन आमी सपोर्ट करता. नाही, ते आमी सगळे कॅन्डिडेट डिक्लेअर करतले आनी तेन्ना बरोबर सगळे कॅन्डिडेटचो प्रोफायल हे तुमचे कडेन सगळ्यां कडेन. आमचे कडेन वेगळ्या वेगळ्या समाजांतल्यान, प्रत्येक समाजांतल्यान कॅन्डिडेट आसा. आमचो यंगेस्ट कॅन्डिडेट 24 वर्सांचो आसा आनी एक्सपिरियन्सूय सुरेंद्र बाब सारके आनी अनेक कॅन्डिडेट एक्सपिरियन्स आसा आनी खुबशे जाण यंग आसा जे फर्स्ट टायम करता. कांयनी निवडणूक लढल्या, मातशें यश येवनाशिल्लें, ह्या खेपे ते पूर्ण फुडें वतले असो विश्वास आसा. पणजेकारांचेर म्हजो विश्वास आसा. आतां मेरेन कोणाचो सपोर्ट ना, आमी सगळ्या लोकांचो सपोर्ट येता. आमी डे 1 सांगला आमी एज अ इंडिविज्युअल सिलेक्ट करून ते मॅडम सांगले तर टेक्निकली मिनीन हॅज वर्क विथ माय फादर. तो बीजेपीन आशिल्लो तेन्ना, आतां बीजेपीन कोण आयला म्हणून तो टेक्निकली काँग्रेसीन आसा, बट ही हॅज वर्क विथ माय फादर फॉर सो मेनी इयर्स. सो तो त्या वॉर्डान त्या मॅडमीन फायल केला. सो असे अनेक लोक आसा. आमच्या बुरगोडचे ओरिजिनल टिमींतले खूब आसा, प्लस थोडे काँग्रेसमॅनूय आसा, पण एक पणजेकार म्हणून फुडें आयले.